मायणा कुट्टरी वाठारांत कंपनीच्यो गाडयो खडयेची येरादारी करतना लोकांक धुल्लो खावचो पडटा। लोकांचे हाल जाल्यात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज डस्ट पोल्यूशन जे आसा हे खूप जाता आनी ह्या डस्ट पोल्यूशना खातीर खूप लोकांक त्रास जाता आनी हे चड त्रास म्हणल्यार हे जे गाडये घालून खडी या कस आनी कसली जी खडये पिठो जो आसा पावडर हो व्हरता तेन्ना तो गाडये ट्रकांतल्यान काशींतल्यान फाटल्यान पडटा आनी तो रनिंगाचेर आसले कारणान फाटल्यान जे बायकवाले येतात तांकां खूब त्रास जाता आनी तेंची दोळ्यां पडटा आनी एक्सिडेंट जाता आनी अशें करून एक्सिडेंट खूब जाले कडेन आसात आनी अशेंच करून आज गुडयेर साकून जे क्रेशराची खडी घेवन जे येताले हांकां खंय तरी ताटपडरी सारकी नासले कारणान तो डस्ट पावडर जो आसा हो लोकांक लागपाक लागलो आनी फाटल्यान बायकान जे कोण येताले ह्या बायकवाल्यांक त्रास जावपा लागले म्हणजे थंयचे जे कोण बरे मागपी आसात आनीक बरी काम करतात गांवा खातीर आनीक लोकांले जीव वाचयता असल्यांनी हे ट्रक जे आसात ह्या खडयेचे ट्रक हाडायले आनी तेणी पुलिसे आपोवन हाडले मायना कुट्टरी पुलिसान तेणी आपयले आनीक तेणी रोखडेच ह्या ट्रकांक सद्याक सायडी दवरले कडेन आसात आनीक आतां पळोवया कितें मायना कुट्टरी पुलीस जे आसात हे कितें कारवाय करता ते। गोंयांत वचत थंय खणकामांक लागून प्रदूषण वाडत चल्ला। लोकांक भोव त्रास जाता। थळाव्यांनी जिवाचो धोको निर्माण जावपाचो हुस्को उक्तायला। ह्या प्रदूषणाक लागून अपघातय जाल्यात खंय। हेमंत प्रॉब्लेम कितें जाणटो ह्यो गाडी येयल्या बडे ह्यो गाडयो 12 टनाच्यो कॅपॅसिटी 14 टन 12.5 टन ती 12 टन 14 टन तशें करून सांगितलें तेणी। दुसरें हें कवर्ड आहा पळय नेट आहा पळय हें नेट कायद्या प्रमाणे ना आनी हाफ कवर्ड आहा हाफ ब्लॉक आसलो आनी आख्ख्या रस्त्याक दुल कोण येयले तांकां फॉलो कोणा हिंग हाडायले। कंपनी मॅनेजर कोण आहा पळय ताका हांवें पयलीं येवन सांगलो हिंगा बाबा तुमगे गाडयो हे अशें जाता तांकां मातशें भितर घेयनाकाय आनी तेणी तांकां एलावड केलो मग बडे हे भितर येता आसतले ओवरलोडेड गाडयो गुडयरसून हांकां फॉलो करीत येयलां गुडयरसून कित्याक हेणी हाफ कवर्ड केलो आसलोली आनी हाफ ओपन आसलोले आख्खो डस्ट गुडयरसून हांव घेवन येयला तांकां हिंगा हाडायले हिंगा हाडायले जाल्यार तांकां हांवें विचारलें बाबा गाडी कितू कॅपॅसिटी टन 12 टन गाडये लोड आहा कितलो 14 टन कोण म्हणा 12.5 टन कोण म्हणा 3.5 टन 3 गाडयो हिंगा हाडयलो आहाय आनी हेच पयलें हांव हे कंपनी येवन एशन कोण हाडायन सांगलो आसूं न्हय आतां हांवें मागीर पुलिसी फोन केलो 100क आनी अरुण देसाय PI आहा पळय मायना कुट्टरी ताकाय फोन करून येयलो पुलीस स्कॉटिंग पावलो आहा आतां ह्यो गाडयो अटॅच करूं लायले आनी गाडी अटॅच करून तर जरी तर पुलीस स्टेशनार वताय जाल्यार हें कवर करून व्हरो मेळपाना कित्याक हेच कवर्ड आहा पळय हें येसो ना कायद्यान कॅनवसाय येता तें आनी फूल कवर्ड आहा जाल्यार ह्यो गाडींक स्वतींक व्हरोन लायतलो आनी पुलीस प्रोटेक्शनाचेर ह्यो गाडी वतल्यो आनी जरी तर हें कवर करूं जाल्यार पुलीस भितर आमी कळ्ळे हें कवर न्हू एका हेच कवर आहा पळय तें कवर करून ह्यो गाडयो वच्यो हिंगाच्यो इतल्या मुगे मागणी। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।